त्रासानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा सोमेश त्रासानो ताळयो पेटा उल्हासाचे बोबेन जय जयकार करा जनांगानो सगळी उठा उठा प्रजा राजानो सांगता येया लाना ओढा सगळी ताळयो पेटा दुबळी ग्रेसर गीता गाया कित्याक मुळ्या सोमी जेजू खरोच आमचे संगी जिवंत आसा होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया आमेन. उल्हास करा तुम्ही सर्गींच्या देवदूतानो सोमेस तुम्ही देवाच्या म्हणयाऱ्यानो उल्हास करा तुतुरी वाजोवन दी वोडारायाचे जैत केल्या देखून ताणे आमची सोडवो संतोषुंदी पृथ्वी येद्या वोडा जळोकान तळतळची आनी सासनाच्या रायाच्या प्रकाशान प्रसळची जाणा जावं दी ती पळ गेला म्हण काळो सगळ्या संवसारा वयलो आनी तूं आमचे मातेक क्रिस्ताचे पवित्र सभेक इतल्या वर्त्या उजवाडाच्या किरणांनी तुकाय नेटेल आसता तुवें संतोष पाव आनी येद्या व्हडा जोम्याच्या उल्हास बरी ताळ्यान गाजोवन दी आतां तुजें देवाळ तीरा जे द्वाल तुवें आदी मागान आमच्या पुर्वजांक इस्रायेलीच्या भुरग्यांक इजिप्तांतल्यान भायर काडून तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजय नासता उतराशें केल्लें ही ती रात जेदवा उजवाडाच्या खांब्यान दुस्पाटायलो पातका सुखाळो ही ती रात आतां क्रिस्ता जत्मान तेल्या सोमेस्ता संवसाराच्या कोट्यापणांतावन आनी पातकाच्या काळोखांतान विंगड करची कुरपा पाटी झोंड दिवची आनी पवित्र जाणांचे सभेक मेळोवची ही ती रात जेदवा क्रिस्त तुटोवन सांकळी मोरणाच्यो फोंडांतलो उठलो जैते वोन नासलो कसलोच फायदो आमी जल्मोन केली नासली जाल्यार ताणें आमची सडवण कितली विचीत आमचे तैन तुजी काकळू कितलो चिंतना व्हरतो तुजो मोग सोडोवच्या खातीर गुलामांक दिलोय तुवें तुज्या पुतांक हे निजाय की गरजेचे पाताक तें आधावचें
क्रिस्ताच्या मरणान पुसून काढलां ते ह्या पासत ओपून गे बागे वोंता बापा ही रात फोव केल्ल्या करकन जावन तुझ्या पवित्र सभेन आपल्या मणयरांच्या हाताने भेटोवचे या जळत्या खेंडाचे सांजेचे हे बलिदान मुसांच्या वावरान केल्ल्या या मेणाच्या वातीची संभ्रमेक भेटोवणी देखून ये सोम्या तुझ्या नावाच्या मनाक पवित केल्ली ही वाद हे राती सोंदकार नाश करच्या खातीर कळनासतना पेटो म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थाव क्रिस्त तुजो पूत तो मेल्ल्यांतलो उठोन मनशा कुळाक प्रकाशीत दिसता आनी जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदिसागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर व्हाळटालें. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली आनी सकाळ आयली हो पयलो दीस. देवान म्हळें उदक 2 वांटे करूंक उदका मदें एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. देवान अंतराळ केलें आनी अंतराळा सकयलें उदक अंतराळा वयल्या उदकांत विंगड केलें. देवान अंतराळाक आकाश आकाश म्हूण नांव दिलें. सांज जाली सकाळ आयली हो दुसरो दीस. देवान म्हळें आकाशा पंदलें उदक एके सुवातेर जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. देवान सुके धरणीक भुमी आनी उदकाचे राशीक दर्यो म्हूण नांव दिलें आनी देवाक तें बरें दिसलें. देवान म्हळें भुमी वनस्पती उत्पन्न करूं सर जिनसांचीं बीं दितलीं झाडां आनी बियो असलेल्या फळांचें रूप उत्पन्न जावं आनी तशेंच जालें. भुमीन वनस्पती उत्पन्न केली. सर जिनसांचीं बीं दितलीं झाडां आनी बियो असलेल्या फळांचें रूप जालें. देवाक तें बरें दिसलें. सांज जाली सकाळ आयली हो तिसरो दीस. देवान म्हळें दिसांतावन रात वेगळी करूंक आकाशाचेर दिवे जावं. काळ दीस आनी वर्सां दाखोवंक ते उपकारूं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक आकाशाचेर ते दिवे आसूं आनी तशेंच जालें. देवान 2 व्हड दिवे रचले. व्हडलो दिवो दीस चलोवंक आनी धाकटो दिवो रात चलोवंक आनी नेकेत्रांय ताणें रचलीं. पृथ्वेक उजवाड दिवंक दीस आनी रात चलोवंक आनी काळोखांत उजवाड वेगळो करूंक देवान तांकां आकाशाचेर घालीं. सांज जाली सकाळ आयली हो चवथो दीस. देवान म्हळें उदक प्राण्यांनी बरों आनी सुकणीं भुमी वयर अंतराळार उबों आनी तशेंच जालें. देवान सर जिनसांचे व्हड व्हड माशे आनी उदकांत हिंडांनी भोंवतले प्राणी रचले आनी सर जिनसांचीं पाकाट्यांची सुकणीं रचलीं. देवाक तें बरें दिसलें. देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें वाडा आनी चडा दर्याच्या उदकांत बरा आनी सुकणीं पृथ्वेचेर उदड चडोवं. सांज जाली सकाळ आयली हो 5वो दीस. देवान म्हळें पृथ्वेचेर सर जिनसांचे प्राणी उत्पन्न जावं. जानवरां जीवदाळी आनी रानवट मनजाती. देवान सर जिनसांच्यो रानवट मनजाती जानवरां आनी जीवदाळी रचल्यो. देवाक तें बरें दिसलें आनी देवान म्हळें आमच्याच रुपाचो
आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करोया. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळ्याच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सर रानवट मनजातींचेर आनी धरणीर चलतल्या सर जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलोवंक. देवान मनशाक आपल्या रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या मासल्यांचेर, अंतराळ्याच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातींचेर अधिकार चलया. आनी देवान म्हळें, आपले सगळे पृथ्वे वयलीं सर बीं दितलीं झाडां आनी बियो आसलेलीं फळांचे सर रूख तुमच्या खाणां खातीर हांव तुमकां दितां. आनी सर रानवट मनजातींक, अंतराळ्याच्या सुकण्यांक आनी धरणीर सरतल्या जीवदाळींक, जिवाचो स्वास आसलेल्या सर प्राणयांक, सर जिनसांचें तण आनी झाडां खाणां खातीर दितां. आनी तशेंच जालें. देवान आपणें केल्लें तें सगळें देखलें. तें ताका भोव बरें दिसलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो 6वो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी तांची नेटोवणी संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपणें हातीन घेतिल्लें काम सोंपयलें. आपलें सगळें काम सोंपयतच 7व्या दिसा ताणें विशव घेतलो. देवाचें उतार हें. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावाड. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हरतो. मैमेन आनी वैभवान भरलोलो. प्रकाश भरीत मंतान नेसलोलो. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. पृथ्वी तुज्या बुनादीचेर बांदून हाडलाय. ससनाच्या ससनाक ती थेर घट केल्याय. म्हणटा परी दर्यान तिका पांगून धरल्या. तिचे पर्वत दोंगोर उदकान बुडोवन आसात. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. फाल्क्यांनी जरी तूं फुटशे करताय, गुड्या दोंगरा मदल्यान त्यो वाळयताय. तांच्या बगलेन मळबा वयली सुकणी आपले घोंटेर बांदतात. रुखाच्या कांद्यांचेर बसून गायन करतात. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. सर्व बळिश्ठ देवा, तुज्या आख्या पवित्र सभेचेर दयेल दिश्ट घाल. सगळ्या मनशाकुळाचे सडवणेचें काम समाधानान चलोवन दी. पडटात तांकां तूं उबारताय आनी पोरण्या जालां तें नवें करताय. आनी जेजू क्रिस्ता सर्व रसनांच्या आरंभानी शेवटा वरवीं
सगळो संवसार परतून संपूर्ण एक पावयताय. हे निरंतर सडवणेचें काम पळोवंक आनी भोगूंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्व पदवेदारा बापा, महिमेन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो प्रकाश ह्या भोव पवित्र रातीचेर तूं फांकयताय. आमकां तुजी भुरगीं करता तो मोगाचो आत्मो तुवें आमकां दिलाय. तुज्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुता दुवांच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र करूं आनी ती निर्मळ काळजान तुजी साखरी करूंक पावो. ह्या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना. सा पावलोन रोमांगरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वासाक. भावा भयणीनो, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पवित्र स्नान घेतले तवळ ताच्या मरणांती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें हें तुमी नेणान. तशें आसता बापाचे महिमे बरीत सक्तेन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मरिफात आमकां क्रिस्ता सवे नेकेपिल्यान आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यान. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवे एक जावन आमी मरों जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातल्या. पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैम क्रिस्त संगता आमी कुरसायला म्हूण आमी जाणाव. कित्याक मेल्ल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बांदपासांतलो सुटता. आमी क्रिस्त संगता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्त सवे जिवोंकी पावतल्या म्हूण आमी सतमनता. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवान जाला तो परतून मरना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचे वयर ह्या फुडां कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो
आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता. तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. देवाचे उतार हे. Urben Hudgarya Somyak Bhaktin Vandeya Argata Kami Devya Gita Gaun Ullasiya Service Gora Shri Shri Hallelujah Hallelujah Service Gora Shri Shri Hallelujah, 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 Service for our church, Hallelujah. Service for तुमचे सोबे आसूं, चालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. आयतारा फांत्या फरार आपणे तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधेसरशी आयल्यो. तवळ समाधे तावन फातर पाटी लोळयलेलो तांणी देखलो. समाधे भितर सरतना सोम्या जेजूची कूट तांकां मेळ्ळी ना. कितें घडलें काय म्हूण ती शिरमेवन आसतना जळजळीत मुस्तायकी नेसलेले 2 जाण तांचे सरशी येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान तरतरल्यो. तांची दिश्ट धरणीक आरावंक लागली. तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले, जिवंत आसलेल्याक मेल्ल्या मदें तुमी सोदतात कित्याक? तो हांगा ना, ताका जिवंत उठयला. तो गलिलियांत आसतनाच ताणें तुमकां कितें सांगलें तें उडास करात. मनशा पुताक पातकांच्या हातांत पाराधीन करूंक जाय आनी 3ऱ्या दिसा ताणें जिवंत उठोवंक जाय. तवळ त्या स्त्रियांक जेजूच्या उतरांचो उडास आयलो. समाधे तावन पाटी वचून तांणी ह्यो सर्व संगती 11 जाणांक आनी हेरांक सकटांक सांगल्यो. खबर दिल्ल्यो स्त्रियो ह्यो: मगदला गांवची मरी, जुवान, जाकोबाची आवय मरी. तांणी आनी तांच्या सांगाता आसलेल्या हेर स्त्रियांनी ह्यो सर्व संगती दंडतांक सांगल्यो. पूण स्त्रियांनी कितें सांगलें तें तांकां एक घडपाचें काणये बरी दिसलें आनी तांणी तें सतमानलें ना. पूण पेद्रू उठोवन समाधे सशी धांवून गेलो. बागवून समाधे भितर पळयतना ताका सणाची लुगटां मात्र दिसलीं आनी कितें घडलें काय म्हूण आपणाक इतल्याक विजमीत जावन तो फाटीं गेलो. देवाचें उतर हें. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, हो दीस उजवाड आसो आनी अंकार धांवडावन प्रकाश भरीत जावचो. आयची देवस्तुतेचे अरंबार आमी उजो बेंचार करन आनी त्या पास्कांच्या वातेक आमी लावन ती पास्कांची वात आमी जळयली आनी हेच उज्यान आमची वाती आमी जळयले. हो दीस उजवाड आसो आनी तशेंच अंकार धांवडोवचो. जावं बरो ह्या दिसांनी आमकां अंकारा विशयांत सडीत अंकार तशेंच उजवाडाचें महत्व सडीत कळीत ना.
जावं बरो ल्हान तावन आमी उजवाडस देखला अंधकार आमी सडीत देखूंक ना. ह्या दिसांनी घरांत कोण पयले न्हिदतात? भुरगीं की या वडां? कोण पयले न्हिदतात? वडां. आदीं पयले भुरगीं न्हिदतालीं, ताचे उपरांत जायतें घरचें काम करून वडां न्हिदतालीं. पूण ह्या दिसांनी वडां पयले न्हिदतात आनी भुरगीं IPL ह्या फिल्मां पळोवन आसतात. आनी होसू आमी आमच्या कुटुंबांत पळयता ह्या दिसांनी आमकां काळोख कितें म्हणून कळीत ना. जर तर कसलय एका कुडाक आमी वेतांव जाल्यार पयले आमचो हात खंयसर वेता? स्विचाक वेता. आमी उजवाड घालता, हे लायट ऑन करता आनी होच उजवाड आमी पळयता आनी तेच उजवाडांत आमी जियेता. आमच्या ह्या ल्हान भुरग्यांक ल्हानपणांत अजून पर्यंत काळोख कितें म्हणून कळीत ना. जर तर आदीं तुमी पळयलें जाल्यार सुमार 40 वर्सां पयलें घरांत भोव गरजेची वस्त खंयची जावन आसली? कोणाक उडास आसा गे? चिमणे तेल. वयगिने चिमणे तेल भोव गरजेचें जावन आसलें. तुमकां कळीत आसा जायतीं जाणां तुमी ल्हान आसल्यात जावं बरो भुरग्यांक कळीत ना, पूण तुमकां कळीत आसा घरांत भोव गरजेची वस्त चिमणे तेल जावन आसलें. आनी हेंच चिमणे तेल घेवंक आमी रेशनाच्या अंगडी वेताल्या आनी कॅनां घेवन रावतल्या आनी तशेंच नवे नवे नमण्याचे चिमणे आमच्या घरांत आसतले. आनी ह्या वेळार आमी तें चिमणे तेल भोव गरजेवंत जाल्लें तें तेल सांबाळून दवरतल्या. कशेंय आमी उपयोग करनातल्या. तेच खातीर आमी पळयता त्या वेळार लोक सुमार 6-6:30 जाल्लेंच काळोख जाल्लेंच पयलें न्हावन ताच्या उपरांत तेर्स करून एक चिमणी पेटोवन उपरांत त्या चिमणेच्या उजवाडांत जेवन न्हिदताले. कित्याक थंयसर दुसरें कांयच नातलें. आनी हें चिमणे तेल भोव गरजेचें. हें चिमणे तेल घेवन सडीत वेळ दवरल्यार चिमणे तेल बेगीन खाली जातालें. हेच खातीर कुटुंब बेगीन न्हिदतालें. मुगाळ भोव न्ही भयणीनो, तो काळ संपलो आनी आमी आज ह्या वीज सक्तीच्या इलेक्ट्रिसिटीच्या आमच्या ह्या काळांत आमी आसा. आनी ह्या वेळार त्या चिमणे तेलाचो महत्व आमकां कळीत ना. कित्याक आमी गेल्ल्या कडेन आमकां उजवाड आसा, जावं बरो घरांत, जावं बरो इगर्जेंत, जावं बरो वाटेर हो उजवाड आसा. पूण आज जर तर आमकां कळोवंक आसा आमी काळोखाचोय महत्व पळोवंक आसा. आज जेजू ह्या संवसारी आयलो काळोख धांवडावन उजवाड हाडूंक. जर तर काळोख कितें म्हणून आमकां कळीत आसा जाल्यार आमी उजवाडाचें महत्व आज जाणा जातल्या. जर तर आज आमी चिंता पवित्र पुस्तकाचें आरंभ खंयचें जावन आसा. आमी पळयता उत्पत्ती ग्रंथ जावं पुरो, ह्या नव्या सल्ल्यांत वांजेल जावं पुरो. पूण सांत पावल म्हणटा जर तर क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार थंयसर नवो सल्लो आसचो नातलो. जावं पुरो थंयसर नव्या सल्ल्यांत क्रिस्ताच्या जनना विशयांत बरयलां. क्रिस्त कशें जियेलो, कशें जल्म घेतलें आनी तशेंच ताचे पुर्वज कोण जावन आसले. पूण थंयसर बरयणार म्हणटात जर तर क्रिस्त जिवंत जाल्लो नातलो जाल्यार कोणूच ताच्या विशयांत एक शब्द सयत बरयतो नातलो. आनी आज आमी पळयता जायतीं शब्द ह्या जायतीं उतरां बरयल्यांत कित्याक क्रिस्त जिवंत जाला. आनी सांत पावल म्हणटा भोव अर्था बरयत रितीन जर तर क्रिस्ताक जिवंत जावन उठोवना जाल्यार जो भावार्थ तुमी पातयेतात, जो भावार्थ आमी प्रसार करता, दोनी व्यर्थ जावन आसात. जर तर तो थंयसर उठोवना जाल्यार तुमी पाळून पाळची ती रीत या तुमचो धर्म व्यर्थ जावन आसा. आज आमकां सगळ्यांक कळीत आसा आमचो धर्म व्यर्थ न्हय, आमचो देव व्यर्थ न्हय. ह्याच खातीर आमी पळयता ह्या संवसारांत जेजू जिवंत जाला हें सत एक नीज जावन आसा. ह्या संवसारांत जायत्या जाणांनी आमी पळयलां जेजू जिवंत जाल्लें सत थंयसर काडूंक पळयलां. कित्याक थंयसर जेजू आपली मिसांव काम करता आसतना फरिजेवांक, शास्त्रांक आनी याजकांक तो एक पंथ आव्हान जावन आसलो, एक चॅलेंज जावन आसलो. पूण थंयसर ते म्हणटात 3 वर्सां सडीत पंथ आव्हान हें चॅलेंज ताणें दिवंक ना. पूण जर तर ताची कूड, ताची शीस काण व्हरती जाल्यार आनी ताका जिवंत जाला म्हणून तांणी फटी मारून दुसऱ्यांक सांगती जाल्यार ताच्या सडीत मारेकार दुसरें कांयच ना. आनी हेच खातीर आमी पळयता थंयसर ते कितें करतात ताच्या समाधीक व्हडली सयत शिळा लटून दवरतात आनी पारेगार दवरतात.
जेजू जिवन जाता आसतना थंयसर शिळा लोटून पडटा. जावं बरो एक सवाल उदेता, शिळा कित्याक लोटून पडली, कित्याक तांणी शिळा लोळयली, कितें जालें? थोड्यांनी चिंतचें आसा जेजू जिवन जालो त्या देखून जेजूक भायर येवंक आसलें तशें शिळा लोटून घाली. जर तर तुमी पळयतात जेजूक शिळा आसल्यार नासल्यार एकच, ताका भायर येत आसलें. पूण शिळा कोणाच्या खातीर लोटून घाली? ती आमच्या खातीर. आमी त्या जाग्यार वचून त्या जिवंत जेजूक पळोवच्या खातीर देवान ती शिळा लोळयली. आनी त्या वेळी थंयसर स्त्रियो आनी तशेंच शीस त्या जाग्याक वेतात आनी जेजूक ते सोदतात. अनेक विशय थंयसर आसा. आमी पवित्र पुस्तकान पळयता जेन्ना थंयसर शीस गेले तांणी थंयसर वस्तूर पडुल्लें पळयलें. पूण मस्तायकीचें वस्तूर बरें करून दवरून फोल्ड करल्या बरी थंयसर देगेन दवरलें. कित्याक? जायते फावटी आमी हें ल्हान संगत विसरता. जर तर तुमी एका हॉटेलाक वेतात, हॉटेलांत जायते तुवाले दवरतात, हे बेडशीटी दवरतात. जर तर तुमी 2-3 दीस एका हॉटेलांत रावतात जाल्यार एक पद्दती थंयसर आसा. जर तर तुजी बेडशीट या तुवालो तुका उमळीचे जाल्यार तुमी तो फोल्ड करून या मुदो करून धरणीर घाल्यार थंयसर येवचे मनीस, क्लीन करचे मनीस ते व्हरून वेतात. जर तर बरें करून फोल्ड करून तुमी वयर दवरतात जाल्यार ते व्हरिनात. कित्याक? ताचें एक रूल ती जावन आसा. आनी जुदेवांच्या काळार जेन्ना एक वडील या धनी जेवणाक बसतना ताची मुस्तायकी या माथ्यासो ती मुस्तायकी देगेन फोल्ड करून दवरतालो. जर तर जेवण मुक्तलें जाल्यार तो थंयसर तें मुदो करून देगेन उडयतालो. आनी हेंच एक संकेत जावन आसलो त्या गुलामाक. ताणें तेंचें नितळ करून सगळें करचें आसलें. आनी उपरांत जर तर आपलो धनी ताची मुस्तायकी या माथ्याचो तो तुवालो बरें करून दवरून देगेन दवरता जाल्यार तो जेवण काडिनातलो. कित्याक? ताचो संकेत जावन आसलो तो परतून जेवणाक येतालो. आनी हेंच संकेतान जेजू जेन्ना जिवन जाता ताचे माथ्याची मुस्तायकी बऱ्यान रितीन देगेन दवरतात. कित्याक? ताचो अर्थ जावन आसा जेजू परत्यान येतालो, ह्या संवसारांत परत्यान येतालो. आनी हेंच सत आमच्या जिवितांत आज घडोवंक आसा. हे संवसारांत जेजूचें जिवीत जावं पुरो सडीत मारेकार न्हय, बगार ताचें जिवन पण भोव मारेकार. जायते जाणांनी प्रयत्न केला सांगूंक जेजू जिवन जावंक ना. जावं पुरो आमी पळयता हॉलिवूडांत पयिल्लें फिल्म आयिल्लें द लास्ट टेम्पटेशन ऑफ क्रायस्ट म्हणून. ताचे उपरांत जायते जाणांनी तें फिल्म पळयलें. ताचे उपरांत आयिल्लें डाविन्सी कोड म्हणून. ताचे उपरांत एंजल्स अँड डिमन्स अशें जायतीं फिल्मां जेजू वयर केल्यांत. एक सत सांगूंक जेजू जिवंत जावंक ना. जेजून कुर्सार आपलें जिवीत व्हरोंक ना. तो थंयसर सुकोवन वचून आपलें जिवीत जियेलो उपरांत मेलो. कित्याक? हें सत तांकां आटापोवंक जायना. कित्याक? जर तर जेजू जिवन जाला जाल्यार आमी त्या जेजूक पातयेवंक आसा आनी हें जायत्यांक करूंक नाका. आनी हेच खातीर आयच्या ह्या सुतेंत पयलें जावन आसा आमी काळोखांतावन उजवाडाक वचूंक आसा. जायत्या रितीन आमी काळोखांत आज आसा. जायतीं वांजेलाचीं उतरां तशेंच पयलीं वाचपां आमी वाचलीं. थंयसर काळोखांतावन उजवाडाक आमी येवंक आसा. त्या दिसांनी इजिप्तांत आपली गुलामपणाची जिणी जियेल्या उपरांत इस्रायल लोक थंयसर बासयल्या गांवाक वेता. आनी बासयल्या गांवाक वेता थंयसर तांकां दर्या मुखार मेळटा आनी फाटल्यान इजिप्ताचें सैन मुखार आसता. आनी उपरांत ते मोदें आसतात, मुखारी मरण, फाटल्यानी मरण. आनी असल्या कश्टांच्या वेळार आसतना तांकां उडास येता देवाचो. देवान जर तर थंयसर तांकां राखून व्हेल्यार तो तांकां सांबाळटलो. जावं पुरो लोक सगळो भियेलो, आपलें मरण तो देखी लागलो. पूण मोयजे तें सगळें पळयनासतना देवाक पळयता आनी देव म्हणटा तुजी बेतकाडी उबार आनी ह्या दर्याक फर्माय आनी थंयसर 2 वांटे जाताले उदकाचे. आनी तशेंच जालें आनी ती पर्जा एका सुखे धरणी वयल्यान सरली. आज इस्रायलांत पेसाक म्हणलें फेस्त आचरण करतात. आमी ताका पास्क परब म्हणटा आनी हेंच जावन आसा उतरवणेचें परब. आज इस्रायलांत पेसाक म्हणटात आनी हेंच जायते जुदेव आज आचरण करतात. आनी आमी तें उतरवणी तांच्या बरें बगार जेजूची उतरवणी काळोखांतावन उजवाडाक वेची म्हणून आमी आज आचरण करता. हें जावन आसा पयलें सत आमच्या जिवितांत आसचें.
जर आमच्या जिवितान आमी पळयता जैते भोवटी आमी काळोखांत आसा आनी उजवाड कितें म्हूण कळीत ना. जर मनीस जेजू म्हणटा जो मनीस उजवाडांत आसा ताका काळोखाची भिरांत ना. जो मनीस काळोखांत आसा ताका उजवाडाची भिरांत आसा. आज आमी सारी आमी कोणाच्या जिवितांत कशें आसा. जेजू फरिचेवा लागीं जायतें बरें करता आसतना फरिचेव ताका खेणटात आनी म्हणटा तूं सगळें वायट करताय, ह्या देवाच्या विरोध तूं उलयताय आनी अशें ताची केळकुळां करतात. आज आमी आज कितें करता. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी पळयता आमी काळोखांत आसल्यार जायते फावटी आमी काळोखांतच बरें म्हूण चिंतता. जावं पुरो आमी पातकांत आसा पातकांतच आमी आसया म्हूण जाता. पूण जर तर आमी पातकांतच रावता जाल्यार तो उजवाड आज आमच्या जिवितांत येवचो ना. जेजू ह्या संवसारी उजवाड जावन आयलो आनी होच उजवाड आज आमच्या काळजांत आज देव घालता. जर तर एका दादल्याक तुमी शिकयतात जाल्यार कितले जाणां शिकयतात? तुमी एकल्याकच शिकयतात. जर तर एका स्त्रियेक एका चेडवाक तुमी शिकयतात जाल्यार तुमी कितले जाणां शिकयतात? तुमी एका कुटुंबाक शिकयतात. आनी ह्याच खातीर जायते फावटी आमच्या गोवोरमेंटाची योजना स्त्रियांक खातीर आमी करता. ह्याच खातीर कित्याक जर तर एक स्त्री आपल्या शिकपांत उंचल्या पद्दतीर आसात ती आपल्या कुटुंबाक शिकयता. जावं पुरो एक दादलो शिकता तो त्या कुटुंबाक आदार माजता, दुसऱ्यांक शिकयना. आनी ह्याच खातीर आमी पळयता जेन्ना जेजूची खबर एका स्त्रियेक मेळटा जाल्यार ती स्त्री तो भावार्थ कुटुंबांत वाडयता. आनी हेंच आज आमच्या जिवितांत देव करूंक आसा आनी हें मिसांव आज आमच्या जिवितांत जावंक आसा. जायते फावटी आमची फिरगस कुटुंबां उणी आनी उणी जावन आसात. जावं बरो हर एका वर्सा ती मनशां उणी जातात. कित्याक चडनात? कित्याक आमी ह्या जेजूचो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक ना. जायते फावटी होच उजवाड आमी आमच्याच कुटुंबांत आनी आमच्याच जिवितांत दवरला. जर तर आमी त्या स्त्रियां बरी जाल्ल्या जाल्यार जेजूचें जिवन पण आमी दुसऱ्यांक प्रसार केल्लें जाल्यार जायतीं आमचें जिवीत पळोवन आमच्या लागीं आसलें. आज ह्याच रितीन क्रिस्ताचो उजवाड आमकां मेळ्ळा. जो उजवाड आमकां मेळ्ळा आमी तो उजवाड दुसऱ्यांक दिवंक. आनी तशेंच सगळ्या संवसारार जेजूचो उजवाड आमी प्रसार करून एक बरी क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमी कृपा ह्या वेळार जेजू लागीं मागया. तेव्हा संवसाराच्या सुरवेर सयत पवित्रतांची सकत उदकाक लाभ अशें करूंक तुजो पवित्रोत्म उदकाचेर वचतलो. बुडतेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें. अशें एकाच आनी त्याच उदकान अगोणी जिविताचो नाश करून सुगुणी जिविताक आरंभ दिलो. तर आतां तुज्या पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जर तिका फुटाशी कर. तुज्या सारक्याचो रचतलो पूण पातकांत बसतल्लो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सैमाच्या सर मेळ्यापणांतलो नितळ जावन वयर सरों. तेच वेळी तो उदका आनी पवित्रोत्म्यावरी नवो जल्म घेवं आनी तुजो भुरगो जावन उठोवं. हे नव्या बाळपणाचें बाग ताका फावो जावच्याक पवित्रोत्मो हें उदक तोवी तुज्या पवित्रोत्म्याच्या कृपेन भरूं. अशें पवित्र स्नान वरवीं जेजू सवें मरोन गेल्लीं आनी निकेपिल्लीं सगळीं ताचे सवें जिविताक उठोवं. आमचें हें मागणें दयेन तूं आयक सर्वेश्वरा आमच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशें जिवच्या खातीर तुमी पातकाक पाठ करतात मो. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या उसलोवण्याक तुमी पाठ करतात मो. सैतानाक पातकाच्या बापायक तुमी पाठ करतात मो. सर पदवेदारा देवा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सतमंतात मो. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत अंकवार मरियेतावन जल्मलो. ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जीवन जलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सतमंतात मो. कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सतमंतात मो. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्रोत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचें बोगसणें आमकां दिलां. तो सर पदवेदार देव आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या समेस्तांक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाच्या उजव्या वाळ
सरपदवेदारा सासनाच्या आमच्या देवा ही आमची खालती प्रार्थना आम्ही तुझ्या भुरग्यांक दुसारून सांगलेली ती तूं मानून घे आनी आम्हा समेस्तांक तुझ्या कृपेच्या आशिर्वादान बर क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत आमी वांटेले जावच्याक सदांच आमी जिवंत आसूंक आनी सोम्यतावनी जिवीत घेवन उजवाडा बरीत जिवीत सांबाळूंक आमकां करपा लाभय जो जियेताय आनी राज करताय सासनाच्या सासनाक आमेन. बाबा भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात आसुलें जावं ते म्हणून मागात. सर्वेश्वरा आमच्या भोवमुगाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी दयेन मायपसान मानून घे. पास्काच्या कुटांत वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केलें तर तुज्या दिव्या पदवेन हें बलिदान आमकां सासनाच्या जिविताचें वोकात जायशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम राती तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दिलो निरपराधी शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतर गायता तुजे मुखार. दरबारांचो सर्वेश
असल्या दिनवाशी काळजान बोदयाळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुज्या मुखार येता बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं दयेन मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कलतेपणी मागता तुज्या कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता तिका तूं राख आनी चलय अख्या पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता तुझे साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा बसोतू पीटर पावल आमच्या गवळी बापा बसोतू आनी धर्मदूतांनी परगटलेलो तोच करो बाबर्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या आम पसोत सर्वेस्परा तुझ्या साकरा आनी साकारणे खातीर आमची मागणी आयक तुजे विधे भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम समेस्तांची दया कर आमचो बाबार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सचच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकणोंक हे बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आमकां सुमेस्तांक लाभच्याक हे आमी समर्पिता अख्खे प्रवी सभेच्या एकवटांत आमी आज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपल्या कुडीन पुनर्जिवन जालो ती भोव पवित्र रात तो भोव पवित्र दीस आज आमी संभ्रमता आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या स्वामी आनी देवाचे सदांच अंकारमय मरयेक भक्तीन आमी वंदिता तेच परी तिच्या पतीक भगवान जुजेक तशेंच भगवान पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे जाकोब जुआंव तोमास जाकोब फिलीप बर्तोलोमेव मातेव सिमांव आनी तादेव लीन क्लेत क्लेमेंत क्रिस्त कर्नेल सिप्रियान लॉरेन्स क्रिस्तोगन जुआंव आनी पावलू कॉस्म आनी दामियांव आनी तुज्या धर्मदूतां आनी रक्तसाक्षांक आनी सुमेस्त तुज्या भगवंतांक आमी वंदिता तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी बापा तुज्या मनेरांची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी तूं मानून घे ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी सासणाच्या केस्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे सर्वेश्वरा ह्या देण्यांचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे आनी खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक ती निर्मी जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस मरण सोंशे आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारुतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगूट परगटव्या तुझ्या कुसा आनी पुन्हा जय क्रिस्ताचे चरणी जय क्रिस्ताचे चरणी जय
सोमिया बापा आमी तुझे मनेरी आनी तुजी परजा तुझ्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या कश्ट मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी सरकार चडण्यांचो भक्तीपणी उडास करता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवोन देवा आमी तुका समर्पिता की निर्मळ पवित्र आनी संपूर्ण भली हो जिविताचो उंडो आनी ही सरबणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुज्या निदेवोन साकरा आबेलाची देणी भावार्थ्यांच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेल्कीजेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली तेच बरी हें बलिदान तुका मानू सर पदवेदारा बापा तुजो दूत हें बलिदान सरकार तुज्या मुखार व्हरो म्हणू आमी कालतेपणी मागता अशें ह्या वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतले आम समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी तूं बरो त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रोत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सडवणदारा जेजूची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धैर्य घेवन गावोया सर्गीच्या तुझे नाव गोविचा तुझे राज्य तुझी खुशी सदां जाता तशी संसारांत आमचो दिसपडतो आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगो आनी आमकां काळ्ळे पडोवंक दिवं नाका सर्वेस्परान सर्वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या जरवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान उतरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सरपदकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या धर्मदूतांक तुजी शांती दिली आमच्या पदकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती दी आनी एक वरान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती तुमच्या सव्या आसो एकामेकाक आतां आमी शांती दिवया संसाराचे बाकार केले
पळया हो जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्लो आमचो सोमी आमकां जिवीत दिवचो आमचो सडवणदार ताच्या जिवितांत वांटेले घेवनशाक ताच्या ह्या पवित्र जेवणाक ताणें आमकां आपयलां ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपोवण मेळ्ळेली आमी समेस्त सुभागी समया प्रार्थुया सर्वेश्वरा आमच्या मोगाळ बापा पास्काच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केल्याय आतां तुज्या मोगाच्या ओतम्यान आमची काळजां तूं भर आनी हे परी एका मनाचे आनी एका काळजाची आमकां कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेश्वर तुमच्या सवे आसो आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमकां सडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरो जेजून जोडलेल्या सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पदकांतली सुटका दिली ताच्या उदारपणाच्या देण्यान अमर जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो भावार्था वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार सासणाच्या सुखाक तुमी पावो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया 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 देवाचे वडुपकार हालेलुया